नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयान भितर वेगवेगळ्यो चळवळी चालू जाल्या. रिटायर्ड जस्टीस फेर्दिन रिबेलो सर हांणी इनफ इज इनफ अशी एक चळवळ सुरू केल्या आनी तांणी एक उलो मारला युथांक की युथांनी भायर सरचें आनी ह्या चळवळीक तांणी पाठिंबो दिवचो, भितर वांटेकार जावचे. हें सगळें चालू आसतना दुसरे वटेन अशें उलोवप जाता, अशें चर्चा जाता की गोंयान भितर स्टुडंट मुवमेंट जी आसा, जी फाटली कितलींशींच वर्सां जालीं दिश्टी पडना, असोय सूर जो आसा तो येता. आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर हालींच एक गोवा युनिवर्सिटीची कॅम्पस इंटरव्यूचो रिजल्ट जालो, भितर वेंचणूक जाली आनी तातूंत भितर युनायटेड फॉर युनिवर्सिटी पॅनल जें आसा तांकां जैत मेळ्ळें आनी तांचो आतां ह्या पॅनलाचो प्रेजिडेंट म्हणून रितीक मांद्रेकर हो निवडून आयला. आनी हालींच ताच्याय भोवती एक कॉन्ट्रोवर्सी जाली की तांणी तांचे जे सेरेमनी आसली थंय विजय सरदेसायक आपयलो म्हणून. सो आमचे बरोबर रितीक आसा. रितीक, तुका येवकार. तुका येवकार, देव बरें करूं. सर्वप्रथम तुमी आमकां ह्या स्टुडियोन आपयलें म्हटल्यार एक ऑपॉर्च्युनिटी कशी. यूथ आवाज आयज म्हाका दिसता तुमच्या चॅनला पर्यंत पावला आनी तोच यूथ आवाज म्हाका दिसता की फाल्यां विधानसभे पर्यंत पावतलो अशी हांव आस बाळगिता हांगाच. तुका आपोवपाचें कारणूच हेंच, कारण तुजो जेन्ना आमी भाशण आयकलें तेन्ना आमी मातशे इम्प्रेस जाले की खूब दिसांनी आमकां एक भुरगो खंय तरी कितें तरी उलयतना दिश्टी पडलो, आपले विचार स्पश्टपणान मांडटना दिश्टी पडलो. सो म्हाका पयलीं सांग, ही जी तुमची आतां हें जाल्या वेंचणूक जाल्या ती कॅम्पस इंटरव्यू आनी दुसरी जी इंटरव्यू तुमच्यो जी इलेक्शनां जाता युनिवर्सिटी, तातूंत डिफरन्स कितें तो पयलीं सांग. सगळ्या पयलीं कॅम्पस किंवा गोवा युनिवर्सिटी म्हटली न्हू, थंय 2 इलेक्शनां जाता. एक गोवा युनिवर्सिटी कॅम्पस स्टुडंट युनियन, हे फक्त कॅम्पसाक लागता. जी 10 स्कुलां गोवा युनिवर्सिटीत आसा पळय ताका लागता. आनी दुसरें इलेक्शन जाता ते गोवा युनिवर्सिटी स्टुडंट कावन्सील इलेक्शन जाता. हे ऑल ओवर ज्यो कॉलेजीस आसा पळय एफिलेटेड टू गोवा युनिवर्सिटी तांकां लागता. आनी म्हाका दिसता की आमी गोवा युनिवर्सिटी म्हटलें जाल्यार गोवा युनिवर्सिटीन ताचे 10 युआर आसता त्या ओवरऑल कावन्सिलाचे आनी आमचो लागता तो आमचो कॅम्पस. सो तुमी मर्यादीत आसता फक्त गोवा युनिवर्सिटी पुरते सारकें. आनी ते बाकीचे आसता तेका बाकीची कॉलेजी संलग्न असतात, सारकें. अशी ती प्रक्रिया आसता. हय. सो आतां तुमी जिखला ते कॅम्पसाचे गोवा युनिवर्सिटी कॅम्पस इलेक्शन. सो म्हाका सांग, तूं खंयचो आनी तूं रावता खंय आनी तूं ह्या सगळ्या वेंचणूक प्रक्रियेन भितर तूं कसो आयलो? सर्वप्रथम हांव एक दिवचलचो रहिवासी, सर्वसामान्य भुरगो. म्हाका दिसता की हांव स्टार्टींग पासून म्हजी जर्नी सांगता, कारण खुबश्या भुरग्यांक कळपाक जाय की जर्नी आमची कशी कितें आसलेली ती. हांवें MSc केला, MSc इन ऑर्गेनीक केमिस्ट्री. ताच्या उपरांत MSc करून वाया कॅम्पस प्लेसमेंट हांव एकटोच भुरगो आसलेलो जो वेदांतान हायर्ड जाल्लो. वेदांतान हांवें 8 म्हयने काम केलें. 8 म्हयने काम करता आसतना म्हाका एक गोंया खातीर कितें तरी करपाची चळवळ आसलेली. सो म्हाका दिसता की 8 म्हयने जेन्ना काम करतालो तेन्ना म्हाका तें चॅन पडनासलेलें, कितें तरी करपाक जाय. युथा अगेन्स्ट खुबसो अत्याचार जातालो. 8व्या म्हयन्यान हांवें म्हाका दिसता रेजिग्नेशन मारलें. रेजिग्नेशन जेन्ना मारलें पळय तेन्ना घरा आवय बापायक बीन कांय सांगलें ना. घरा पावलो, आवयक बापायक सांगलें, आवय बापायन फोग काडलो. पूण म्हाका दिसता की तेन्ना त्या टायमार म्हाज्या मनाच्यान काना पेरेन एक उतार घुंवतालें, तें म्हटल्यार खंय पोचने के लिए कहाँ से निकलना जरुरी है. सो म्हाका दिसता की त्या टायमार हांवें वेदांता सोडूंक नासलेली जाल्यार आयज तुमच्या फुड्यान हांव बसचो नासलेलो. सो ही म्हजी त्या टायमा वयली जर्नी. ताच्या उपरांत वेदांता सोडून आमी डिसायड केलें की जर युथांक आमी फुडें काडपाक जाय जाल्यार गोवा युनिवर्सिटी इज दी हब. सो त्या टायमार हांवें डिसायड केलें की हांवें गोवा युनिवर्सिटीन येतलो आनी एक युथा रिलेटेड यूथ मुवमेंट स्टार्ट करतलो. जेन्ना आमी कॅम्पसान पावले तेन्ना म्हजे विचार खूब क्लियर आसलेले की गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेली आसा. सो हांवें म्हजो विचार जो आसा तो आमच्या MBAच्या भुरग्यांच्या फुड्यान मांडलो. आनी भुरग्यांच्या फुड्यान जेन्ना मांडलो पळय तेन्ना हांवें फक्त एक विजन मांडूंक ना, फक्त एक आस दाखयली ना, बट ती आस कशी कंप्लीट करूं येता ताचो रोड मॅप हांवें तांकां दाखयलो. भुरगे इम्प्रेस जाले, तांकां विचार पडपाक लागले आनी तांकां हे पॉलिटिक्स कशें खंयच दिसलें ना, कारण सगळ्यांक हांवें जे एका टायमार फील केला ती भुरगीं यंग सगळींच फील करता. सो तांकां तें खूब जेन्युअन कशें दिसलें. तीच धोरणां घेवन आमी त्या टायमार लास्ट इयर ग्रूप रिप्रेझेंटेटीव कशें आसता की एक्झिक्युटीव बॉडी आसता कावन्सिलाक आनी GR आसता. सो त्या टायमार आमी ग्रूप रिप्रेझेंटेटीव ह्या पोस्टाक फॉर्म भरया अशें डिसायड केलें. कितें आसता की तेन्ना तुमच्या पॅनलाचें नांव कितें आसलें? तेन्ना आमच्या पॅनलाक नांव तुमी नासलें. इंडिव्हिज्युअल अशें तुमचो एक समविचारी लोक हय, आनी तुमी हें केलें सारकें. जी ग्रुप रिप्रेझेंटेटीव. ग्रूप रिप्रेझेंटेटीव Okay. फॉर गोवा बिझनस स्कूल ओके. अशें आमी कंटेस्ट करपाचें डिसायड केलें. म्हाका दिसता की जर सिस्टम बदलपाक जाय जाल्यार सिस्टमान पयलीं एंटर जावपाक जाय. सो आमी सिस्टमान पयलीं एंटर जावया अशें चिंतलें. त्या टायमार आमी गोवा बिझनस स्कुलाच्या भुरग्यां मुखार गेले
आनी भुरग्यांक तोच विजन सांगलो आनी तो भुरग्यांक पटलो. आनी म्हाका दिसता की त्या टायमार 11 वर्सां उपरांत म्हाका दिसता की गोवा बिझनस स्कुलान एक इंडिपेंडंट निवडून आयलो. आनी अशें नासलेलें की हांव एक फक्त ग्रुप रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून आयला तेन्ना. म्हाज्या अगेन्स्ट कावन्सील आसता तो आमचो 30 जाणांचो आसता. सो म्हाज्या अगेन्स्ट 29 जाणां आसलेले. सो मोर दॅन जस्ट अ ग्रुप रिप्रेझेंटेटिव्ह हांवें एक ओपोजिशन स्टुडंट लिडर म्हणून थंयसरूय रोल प्ले केला. फुडें वयता आसतना थंयच आमचें युद्ध सोंपलें ना, कारण आमकां सिस्टम बदलपाक जाय आसलेली. आमी कितें डिसायड केलें की सिस्टम जर बदलपाक जाय जाल्यार गोवा युनिवर्सिटीभर तो वारो पसरचो पडटलो. एक स्कुला परती स्थगीत रावन जावचें ना. टोटल 11 स्कुलां आसा. 10 स्कुला आसा. 10 स्कुलां तुमच्या गोवा युनिवर्सिटी कॅम्पसान. हय. ओके. सो आमी एक स्कुलाचो तेन्ना एक ग्रुप रिप्रेझेंटेटिव्ह आसलो. सो तेच्या उपरांत आमी वेरियस युनिवर्सिटीचे इश्यूज घेवपाक स्टार्ट केले, इश्यूज स्टडी करपाक स्टार्ट केले. डिफरंट सोल्युशनां बसून आमी ब्रेन स्ट्रॉम करताले आमचे भुरगे. म्हाका दिसता आमी 2 शिफ्टींनी कशें काम करताले की 9 ते 9 येवप, 5 पर्यंत बसप, मागीर 5 भुरगीं वयतालीं. त्याच्या उपरांत हॉस्टेलचे भुरगे आसताले आनी हांव, म्हजो फ्रेंड, आमी सगळे हॉस्टेलान बसून थंय इश्यू ड्राफ्ट करप, इश्यू स्टडी करप, मागीर प्रपोजलां ड्राफ्ट करप, हे सगळीं कामां करताले. आनी हे करून सगळे जेन्ना म्हाका दिसता हांव घरा वयतालो पळय तेन्ना म्हाका कमीत कमी 11-12 सदींच म्हाजे 11-12 जातालीं. आनी घरा कडेन पावलो की आवयचे एक उतार आसताले, तुज्याच माथ्यार दिला रे युनिवर्सिटी का म्हणून. सो पूण तिकाय हांव सांगपाक सोदता की म्हज्या माथ्यार. बरं, तूं आतां घराचो उल्लेख करता. तुमची घरान फाटभूंय कितें? सामके पयशेकार बी तुमी काय कशें कितें? ना, हांव एक सर्वसामान्य घराण्यांतलो भुरगो. आमी एक जॉयंट फॅमिली आनी हांव एक आवय बापायचो एकटोच चलो, अशें म्हज्या घराण्यांत आसा. म्हाका दिसता की खुबश्या फावटी म्हाका म्हाज्या पेरंट्साचो सपोर्ट मेळ्ळो ना. त्या टायमार हे लढाईक म्हणटात तशें मेळोंक ना. मेळोंक ना. बिकॉज तेकाय वेगवेगळी कारणां आसा. हय. हय, बरोबर. आनी हांव तेंची मिस्टेक करिना. बरोबर. ती एक्सपेक्ट करताली की हांवें जॉब करचो हम्म. आनी हांव एक्सपेक्ट करतालो की जर गोंयान चेंज हाडटलो जाल्यार कोणी तरी फुडें सरपाक जाय. आतां कोणी तरी फुडें सरपाक जाय जाल्यार हांव कित्याक सरो शकना. ओके, सो तूं थरोवन हें सगळें हेतून आयलो आनी तुका तें यश मेळ्ळें. हय. सो आतां तूं स्टुडंट म्हणजे तुमचें कॅम्पस आसा ताजो तूं आतां प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट. त्या कावन्सिलाचो. हय. हय मरे. असो कितले तुमचे मेंबर आतां आसात आनी कितले कशें कितें? आतां सद्या म्हटल्यार आमचे ह्या वर्सा आमी जेन्ना इलेक्शनाक गेल्ले पळय तेन्ना फूल पॅनलूच आमी इलेक्शनाक घातलेलो. आनी इलेक्शनाक सुद्दां वयता आसतना आमचें पयलीं नांव बीन कांय नासलेलें. एक युनिटी क्रिएट जावपाक लागली आनी युनिटीचो तो वारो आसा पळय तो सबंद कॅम्पसान पसरपाक लागलो. आनी त्या युनिटींच्यान युनायटेड युनिवर्सिटी निर्मित जाली. म्हणजे सगळे रिलीजन, धर्म हे ते सगळे धरून. हय, सगळे सगळ्यांचो आस्पाव आस्पाव करून तुम्ही ते एक कावन्सिल फॉर्म फॉर्म केले. केले. ओके, सो म्हाका सांग आतां तुका आमी आपयलो कित्याक? एक तर तुजी आमी स्पीच पयलें, तूं बरो उलयलो, एक क्लियर थॉट आसले तुजे आनी आतांय उलयतना तुजे क्लियर थॉट आसा. पूण एक एकदां कितें जाता, विचार आसतात पूण ते कृतीन जेन्ना तूं हाडटा पळय तेन्ना खूब अडथळे आसता. तूं तर तें सांगलें, तूं जॉब तुजो सोडलो, मागीर घराय तुका कितें म्हणटाले की सगळेंच तुज्या माथ्यार पडला काय म्हणून. मागीर तशी तुजी काय व्हडली फाटभूंय फायनान्शियल व्हडली ना. अशें आसतना म्हाका एक सांग, तूं खंयच्यो डिफिकल्टी फेस केल्यो? फर्स्ट ऑफ ऑल जशें हांवें तुका सांगलें की पेरंट सपोर्ट आसता तो खूब क्रुशल आसता. म्हाका जाय तसो सपोर्ट मेळोना. हांव अशें म्हणिना की कंप्लिटली सपोर्ट मेळोंक ना, पूण म्हाका जाय तसो सपोर्ट मेळोना. अशें दिसपाक लागलें की हांव म्हजी लायफ रिस्कार घालता कशी. बट एक मनान विचार येतालो की कितें करता तें गोंया खातीर करता. सो हो विशय खूब क्लियर आसलेलो, हेजेर हांव सॅक्रिफायस करूं शकनासलेलो. म्हजी फ्रेंड्स लायफ जी आसा पळय ती हांवें खूब सॅक्रिफायस केली. जी फ्रेंड सर्कल आमी बसताले बीन आमी बंद हांव पर्सनली तांच्या कडेन वचपाचो बंद जालो. कारण म्हाका दिसतालें की टायम मेळनासलेलो मेन म्हटल्यार. स्टडी आसताली, परत हें आसतालें शिक्षणूय आनी तुका सॅक्रिफायस करचें पडलें. हय. बरें, म्हाका सांग, युनिवर्सिटी म्हटलें आमी काय केन्ना इलेक्शनांनी त्या बीन पडूं ना, बट कितें आसता रे हें युनिवर्सिटी इलेक्शन म्हणजे? म्हाका दिसता कितें कितें भितर कितें गिमीक कितें सांगपाचें म्हटल्यार आनी तूं तेका कसो फुडो केलो कसो? कितें प्रेशर येयलो, कितें जालें, तूं कशी वाट तुजी क्लियर केली, कितें जालें? म्हाका दिसता की गोंयान तरी किंवा बाकीच्या खंयच्याय स्टेटीन यूथ पॉलिटिक्स खूब इम्पॉर्टंट आसता. गोवा युनिवर्सिटीचे कॅम्पस जे युनियन आसा पळय ते सुद्दां खूब क्रुशल आसा स्टेट पॉलिटिक्सा खातीर. आतां इतलीं वर्सां कितें जातालीं की युथाचो आवाज आसा तो सप्रेस जातालो. कोण यूथ लिडर जे सिलेक्ट जावन येताले ते आवाजूच करिनासलेले, ते थंड बसताले. तेंच्या मदीं कांय चळवळ नासलेली. जिकोन येताले, जिकोन येयले काय जालें, मजा केली, सोंपलें. म्हाका दिसता की ज्या टायमार आमी थंय पावले त्या टायमार एक डेमोक्रेसी म्हटलें काय कशें आसता की एक स्ट्रॉंग ओपोजिशन आसप खूब गरजेचें आसता. तेन्नाच डेमोक्रेसी सेफ आसता.
हांव त्या टायमार एक स्ट्रॉंग ओपोजिशन लिडर कसो थंय रावलो आनी भुरग्यांचो इश्यू जेन्युअन इश्यू फुडें व्हरपाक लागलो. सो त्या कावन्सिलाक सुद्दां त्या टायमार आमी घाम काडला, खूब फावटी घाम काडला. तेन्ना कोणाचे असले कावन्सील? तेन्ना टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी Okay. हे कावन्सील आसलेले. ओके. आमी एक डिप्लोमॅटीक थॉट्साचे मनीस. म्हाका दिसता की जे बरें केलां पळय ते बरें करपी म्हणून, आनी आनी जे वायट ते वायट वायट. केलां ते वायट ताका विरोध करताले आमी. अशें आमी कॅम्पसान आसलेले. पूण अश्यो खुबश्यो डिफिकल्टीज येयल्यो. म्हाका दिसता की जेन्ना इलेक्शनाक आमच्या एक आठवडो आसलेलो त्या टायमार एक्सटर्नल फोर्सीस ते समजूं शकता तूं. ना तू सांग न्हू, आमी समजू शकता पूण तू ते एक्सपिरियन्स केले ते सांग. कितें ना. एक्सटर्नल फोर्सीस म्हणजे कसले आतां तेच म्हाका तुजे कडल्यान जाणून घेवपाक जाय. जसो सरकाराक भंय आसता की यूथ उठले जाल्यार सरकार बदलो शकता, तसोच सरकारांतलेच म्हाका दिसता काही मनीस की कॅम्पसान येवप, आठवडोभर भोंवप. म्हाका दिसता पेट्रोल बीन तेन्ना सवय जाल्लेले काय खबर ना, बट आठवडोभर भोंवताले ते. आनी अशें न्हू की फक्त भोंवताले, नोट करताले, अरे हो हेज्या वांगडा भोंवता, अरे तो तेज्या वांगडा भोंवता. आनी सांज जाली काय तांकां फोन घरा कडेन, तुजो बापूय गव्हर्मेंट सर्वंट खबर आहा मरे, ट्रान्सफर जावं शकता, अशें धमक्यो. डायरेक्ट हय डायरेक्ट धमक्यो. आनी मेन म्हटल्यार कितें की थोड्यांक फोन करप आनी हें सांगप की तुजो जागो इलिगल आहा, खबर आहा मरे, आमी तुमकां सांबाळटा. अश्यो हे. म्हणजे तू म्हणटा आमी डायरेक्ट उलोवया. भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आसा आनी तेंचे कावन्सील म्हणटा तू इनडायरेक्टली, म्हणजे तेंचे मनीस. तेच जालें न्ही. बरें, सो ते अशे तरेन धमकयताले हय. आनी तू सांगता तशें सगळें सिच्युएशन. हांव आनी एक गजाल सांगता की स्वता हांव ज्या दिवचले रावता, दिवचले जे भुरगे युनिवर्सिटीन येता तांच्या घरांनी वचून बसला आनी सांगला हात जोडून म्हाका वोट करूं नाका म्हणून. आतां हांव तांकां प्रश्न करूंक सोदता, एक तर तुमी बरें करिना भुरग्यांचे, पूण जो कोण फुडें सरता ताकाय तुमी सपोर्ट करिना जाल्यार तुमी कितें करपाक सोदता, हो प्रश्न तांकां. सो तू आतां म्हटलें पळय की खंयच्याय राज्यान भितर स्टुडंट मुवमेंट ही इम्पॉर्टंट आसता. सो आतां तू सांगलें की कशे तरेन प्रेशर येतालो आनी कितें. म्हाका तू सांग, तू आतां खंयच्या पार्टीचो मनीस किंवा खंयचो सिम्पथायझर म्हणया आमी? एक म्हणजे डावो, उजवो, मदलो, वयलो, सकयलो, खंयचो? एक म्हणजे जेन्ना हांवें वेदांता सोडली त्या टायमार हांव एक आमचे हॉनरेबल विजय सरदेसाय सर हाचो एक ताका हांव एक आयडल कसो मानता. आयडल कसो कित्याक की विधानसभेन जर पळयलें न्हू जाल्यार सगळ्यांत चड आवाज खणखणीत म्हणटा तो तांचो आसता. आनी ते अशें न्हू की कितें येवन उलयता, एक प्रॉपर डिटेल स्टडी करता. सो हांवें तांकां एक आयडल कसो म्हाजो घेतलो. हांव तांकां शिकपाक लागलो. असो न्हू की ते म्हाका येवन बीन शिकयताले, पूण तांकां पळोवन शिकपाक लागलो. खुबश्यो गजाली हांवें तांच्यो इनेल केला आनी एब्जॉर्बूय केला. आनी म्हाका दिसता की आयज जे कितें हांव युनिवर्सिटीन सुद्दां करूंक पावलो पळय, हांव इतलो स्ट्रॉंग नासलेलो, बट तांकां पळोवन अशें दिसपाक लागलें की ना कोण तरी उलोवपाक जाय. आनी कोण कित्याक हांव कित्याक उलोवंक शकना हो प्रश्न म्हाज्या फुड्यान येवपाक लागलो. सो विजय सरदेसाय सर हो म्हाज्या खातीर आयडल आसा आनी हेज्या फुडें सुद्दां आसतलो. बरें, सो विजय सरदेसाय हांकां पळोवन तूं खंय तरी इन्स्पायर्ड जालो म्हणटा 100%. हें सगळें करपा खातीर. तुमी ते तुमची सेरेमनी जाली पळय तेन्ना विजय सरदेसायकूय आपयल्लो. ताजेर बीजेपीचो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसा तेणें तुजेर सामकी खरपूस टिका केल्या की तेणें दाखयलें म्हणून की तूं कोणाचो मनीस तो. ना सो तेका तूं कांय रिप्लाय दिवना दिसता अजून. तेका दितलो? 100% न्हू. आतां तुज्या प्लॅटफॉर्मार ताका रिप्लाय एक पावपाकूच जाय न्हू. सांगपाचें म्हटल्यार की कॅम्पस आसता पळय त्या टायमार एक कॅम्पस आमची एक डेमोक्रेसी आमी मेंटेन करून दवरपाक जाय. कॅम्पसान आमच्या हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर येता. आमचो फाटल्या तेका तो फुटसाल जेन्ना ओपनिंग सेरेमनी आसली पळय तो येवन गेल्लो. त्या टायमार सुद्दां कावन्सील आसलेलो. त्या टायमार हांकां दिसलें ना की कावन्सील आसा आनी चीफ मिनिस्टर येयला, बरी गजाल, हें दिसलें ना. पूण ज्या टायमार ओपोजिशन लिडर कोण येता किंवा ओपोजिशन पार्टीचो येता तेन्ना हेंच्या पोटान कित्याक दुखता. एक युनिवर्सिटी म्हटली जाल्यार ती डेमोक्रेसीचो एक हावस कसो. जितले आमी रुलिंगाक प्रायोरिटी दिता तितलीच आमी ओपोजिशनाक कित्याक दिना. तेंची कितें चूक, ओपोजिशन आसा पळय चूक. देर शूड बी अ डिबेट न्ही. कितें जाता ते डिबेट थ्रू एक सोल्युशन येवपाक जाय. सदींच रुलिंगान हाडून जर आमी फुडें केलें जाल्यार ओपोजिशनाचो जो किंवा कितें थॉट्स आसा ते युनिवर्सिटीच्या भुरग्यां पर्यंत कित्याक पावचे न्हू. सो त्या खातीर इवन आमचे वायस चान्सलर सर आसा ताणें सुद्दां जेन्ना आपली स्पीच एड्रेस करतना सांगला की आमी फक्त रुलिंगेच्या मनशांक हाडूंक ना, आमी एक डेमोक्रेसी मेंटेन करून दवरला आनी आयज त्या खातीर आमी विजय सरदेसाय सराक हाडला हांगा म्हणून. सो म्हाका कळना की तेंच्या पोटान कित्याक दुखता. पूण तूं जर तांचें रिएक्शन पळयलें न्हू, म्हाका दिसता 4 काय 4:30 सुमार आमची सबन सेरेमनी सोंपला आनी रोखडीच 5 मिनटान ताची व्हिडिओ येयला. सो म्हाका कळना की ताका कोणी फोन बीन करून सांगला, पूण रिएक्शन तेजें पळयलें न्हू जाल्यार तो गडबडटालो, आबुतको आसलो, भियाल्लो कसो.
आता हे रिएक्शन कित्याक हे तुका सांगता की ताच्या टेन्युअरान गोवा युनिव्हर्सिटीची दोनूय कावन्सिलर त्यांच्या हाती भायर वयता. सो एक तो भंय कसो पडटा की 27 इलेक्शन आसा, युथ मुवमेंट सुरवात जाता काय कितें, आनी जर युथ मुवमेंट सुरवात जालो जाल्यार हेंची सगळ्यांची पोझिशनाय वचूंक शकता. सो आपल्यो खुर्च्यो म्हणटा त्यो सगळे जाण घट करूंक त्या खातीर ते फास्ट रिएक्शनां दिता. रिएक्शन. सो सध्याच्या घडी भारतीय जनता पक्षाचे ते युवा मोर्चा आसूं किंवा ABVP संलग्न त्यांच्या विचारांची संघटना आसूं, तांचे सध्या युनिव्हर्सिटीन खंयच येना, ना पॅनल ना, ना म्हणजे कॅम्पसानूय ना आणि खंयच स्टुडंट ना. कावन्सिलानूय ना. ना सो अशें कित्याक जालां सध्या? कित्याक जाला म्हणजे तुका जशें सांगलें हांवें की 11 वर्सां भुरग्यांचो आवाज आसतालो, खरोच जेन्युअन भुरग्यांचो प्रॉब्लम आसतालो, तो वयर येवपाक जाय आसतालो, तो कितलीशीच वर्सां येयली ना. म्हाका दिसता की ही भुरग्यांची चूक अशी म्हणूं शकना, कारण भुरगे कशे आसता की ऑप्शन पळयता. म्हाका दिसता की इतली वर्सां जाली युनिव्हर्सिटीन सुद्दां एक बरो ऑप्शन भुरग्यांक मेळोना किंवा बरो कॅन्डिडेट भुरग्यांनी पळयलो ना. जेन्ना आमी येयल्या, आमी एक इनिशिएटीव घेवपाक लागले तेन्ना भुरग्यांनी आमचेर एक ट्रस्ट बिल्ड करपाक स्टार्ट केलो, आनी तो ट्रस्ट बिल्ड आमी GR ते प्रेसिडेंट पर्यंत जर्नी पर्यंत तसो दवरलो. आनी आयज सुद्दां आमी थंड बसोंक ना. भुरग्यांचो आवाज आयज आमी गोंयभर व्हरता, विधानसभे पर्यंत आमी तो पावयतले. तूं आतां 2027चो उल्लेख केलो. म्हाका सांग, गोंयान भितर तुका होप दिसता की आमचे जे भुरगे आसात, यंगस्टर आसात, ते कित तरी रिबेल जातले अशें दिसतात तुका, जें कितें चल्लां तें पळोवन तुका होप आसा? म्हाका सांगपाक सोदता हांव की एक म्हटल्यार गोंयचो भुरगो आयज उठपाक लागला, आनी हें केन्ना सिद्ध जालें की गोवा युनिव्हर्सिटीचे दोनूय कावन्सिलां भुरगे जिखले, आनी भुरगे जिखून हे सगळे पॉलिटिकल पार्ट्यो आहा पळय तांकां एक सायन दिली की आयज तुमी फुडें सरपाक जाय, पूण आमी फुडें सरता. म्हाका दिसता जे ओपोजिशन सगळ्यो पार्टी आसा पळय तांच्यांनी सगळ्यांनी एक युनिटीन फुडें येवपाची गरज आसा. आनी जर 2024 लोकसभेचे इलेक्शन पळयलें, युनिटी जेन्ना तूं गोंयकाराच्या फुड्यान दिता तेन्ना म्हाका दिसता की गोंयकार एक हुशार रितीन मतदान करता. हे आमी पळयल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता की 27 जर एक ओपोजिशन युनिटी जाता जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली युथ एज वेल एज गोंयचो जो तरणाटो किंवा भुरगे आसा ते रावतले ओपोजिशना वांगडा. बट तुका दिसता ओपोजिशन गोंयान जे आतां आसा ते स्ट्रॉंग आसा कशें? पळय सांगपाचें म्हटल्यार एट प्रेझेंट सगळेच जाण आपले कितें ना कितें धोरणां घेवन आसा, पूण ह्या टायमार म्हाका दिसता की सगळ्यांनी वांगडा बसोन एक मिटींग घेवन एक इनिशिएटीव स्टार्ट करपाक जाय आनी एकठांय येवपाक जाय आनी गोंयकारांक वेंचणुके वचपाक जाय. बरें, आतां गोवा युनिव्हर्सिटी तूं म्हणटा पळय, फाटल्या दिसांनी खूब भानगडी गोवा युनिव्हर्सिटीन भायर येताल्यो, मिडियानूय कितल्योशो येताल्यो. कितें बेजीक सद्या परिस्थिती आसा गोवा युनिव्हर्सिटीची? तूं आतां इतले लागींच्यान इलेक्शनूय लढले, तुमी जिखूनूय आयले, कितें बेजीक प्रॉब्लम आसा गोवा युनिव्हर्सिटी? एक म्हटल्यार कशें आसा की कॅम्पसान जे फाटले कावन्सील सगळे आसलेले ते एक लिडर कशें केन्नाच वागनासलेले. नासलेले, म्हणजे ते देर इज अ कोट इन इंग्लीश विच सेज अ गुड लिडर शूड क्रिएट मोर गुड लिडर्स. म्हाका दिसता की ते फॉलोवर क्रिएट करताले आपल्या फाटल्यान, आपूण सुपिरियर. आमी तशें केलें ना. आमी एक लिडर जावन भुरग्यांक फाटल्यान तयार करपाक लागले, आनी ही गजाल खूब गरजेची आसा. आयज खुबशे जाण म्हणटात, काल हांवें सुद्दां पळयलें, थोडे जाण आपलो ट्वीट घालता, आपल्या ट्विटाक आपूण रिप्लाय करता आनी तीच स्टोरी घालून दुसऱ्यांक टॅग करता. सो तांकां एक रिप्लाय करपाक सोदता की गोवा युनिव्हर्सिटी आसा पळय, ते म्हणटात की पॉलिटिक्स हांगा डिस्कस करपाक जायना. म्हाका तांकां सांगपाक जाय की तांकां खबर आहा काय ना, पूण पॉलिटिकल सायन्स हो एक युनिव्हर्सिटीन सब्जेक्ट आसा, म्हणजे पॉलिटिक्स आसा. आनी म्हाका दिसता की पॉलिटिक्स ते म्हणटा पळय की डिस्कस करपाक जायना, जाल्यार कित्याक करपाक जायना? हेंचे कडेन कितें तरी तांचो बॅकग्रावंड आसा की कित्याक आमी करपाक जायना. हांव म्हणटा करपाक जाय. युथान पॉलिटिक्स डिस्कस युनिव्हर्सिटीन करपाक जाय, हो म्हाजो स्टँड आसा. युथान आयज अवेर जावपाची गरज आसा की आपलो पॉलिटिकल फुडार कितें आसतलो हेच्या बद्दल जाणीव जावपाची गरज आसा. पॉलिटिकल अवेर युथांनी जावपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता की एज अ प्रेसिडंट इट इज माय ड्युटी की युथांक अवेर करप की आमच्या खातीर कितें बरें आनी कितें वायट तें. मागीर हेंच्या पोटान कित्याक दुखता हो प्रश्न येता न्ही. बरं, म्हाज्या तकलेन एक प्रश्न आयलो. तूं आतां ओपनली विजय सरदेसायचें नांव बीन घेतलें, सो तुका ती अस्पृश्यता जावची ना? अरे हो विजयाचो मनीस, एक तो शिक्को बसता पळय, आनी बाकीचे युथ कडेक बीन अशें तुका ते विजया कडेन कंपेर करून आमी बाबा कुशीक रावया अशें बीन जावचें ना न्हू? म्हाका दिसता की आयज आमचे जे भुरगे आसा ते पूर्ण आमच्या वांगडा आसा. मेन म्हटल्यार कितें आसा की हे सर आमच्या वांगडा एफिलिएटेड आसा, इट इज अ सेकंडरी थिंग. प्रायमरी थिंग इज आमी अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू बद्दल झगडटा, आनी मोर दॅन दीस अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू हो भुरग्यांक खूब सिरियसली दिसता, आनी त्या खातीर ते आमच्या वांगडा आसा.
सो हो इश्यू तुम्ही घेतिल्लो थंय? 100% आता पळय इवन आता सध्या पळोवपाक गेले जाल्यार 8.7 अनएम्प्लॉयमेंट रेट आसा. 3 मेजर इश्यू युथांक फेस जाता. एक अनएम्प्लॉयमेंट 8.7 आसा. ताचेर गोंयचोच पंगड काय उलयना. आता भारतीय जनता युवा मोर्चाचो प्रेसिडेंट सुद्दां ताचेर काय उलयना. हेचेर उलोवपाक जाय न्हू. तूं म्हाजेर उलयता पूण जे गजाल 8.7 इट इज नॉट अ जोक. ताचेर उलोवपाक जाय. ताचेर तो काय उलयना. दुसरी गजाल म्हणजे एज्युकेशन आसा आनी इंडस्ट्री आसा. हेच्या मध्ये एक वॉयड आसा न्हू. तो वॉयड फील करपाक ताणें इनिशिएटीव घेवपाक जाय एज अ प्रेसिडेंट म्हणून. सो म्हाका कळना तो कित्याक घेयना तो. आनी तिसरें म्हणटा ते आतां भुरग्यांक जॉब मेळना. म्हाका दिसता 15 काय कितलेशेच लाख भुरगे मोडटा आपल्या एज्युकेशनाचेर. 18 वर्सां एक निदान भुरगो शिकता पोस्ट ग्रॅज्युएट पर्यंत. बरोबर. सो कितलेशेच लाख आवय बापूय तेच्या शिक्षणाचेर मोडटा. पूण एट दी एंड जेन्ना जॉब मेळना पळय तेन्ना भुरग्याच्या तकलेर एक मेंटल स्ट्रेस येता. तो मेंटल स्ट्रेस कोण उलयना केन्ना. आनी हे केन्ना तेजेर काय उलयना. सो म्हाका कळना की हे फक्त म्हाज्या स्पिचा मदीं पॉलिटिक्स सोदता काय ते रियलिटी मान्य करपाक तयार ना हो अशें तुका प्रश्न पडटा. हय. ओके. सो आतां तुमचो फुडें मुवमेंट कसो जावपाचो आनी तूं आतां गोवा युनिवर्सिटी पुरते कॅम्पसा पुरते तुमी सीमीत उरतले काय तुमी त्यो वयो मोडून आतां गोंयान भितर एक जशी तूं म्हणटा की एक चळवळ जावपाक जाय भुरग्यांची त्या खातीर तुमी वावर करतले कितें करतले? पळय सांगपाचें म्हटल्यार इश्यूज आयज पळोवपाक गेले जाल्यार सगळ्याकूच आसा. कोणाक पाणयाचो आसा, कोणाक लायटीचो आसा. हे सगळे कशे एक फॅमिली ट्री कशी. आनी हेचो आवय बापूय जर म्हटलो गेलो जाल्यार म्हाका दिसता विधानसभा आनी लोकसभा. सो आयज जो यूथ आसा एक एग्जाम्पल दिवन तुका सांगता हांव की आतां जर तूं पळोवपाक गेले एक 100 पोस्ट समज एडवर्टायज जाता गव्हर्मेंटाचे ताका 1000 भुरगीं अप्लाय करता. मिनिमम 1000 आसताच. तो प्रोबेबिलिटी एका भुरग्याक तो जॉब मेळपाचो 1% जाता. आतां त्याच जाग्यार विधानसभा म्हण किंवा आमची पंचायतीचे हे म्हण किंवा म्युनिसिपालिटी म्हण ही इलेक्शनां जेन्ना डिक्लेअर जाता पळय हांगा कॅन्डिडेट फक्त 3 नाल्यार 4च आसता. मागीर आयज युथान डिसायड करपाक जाय की 1% प्रोबेबिलिटी आहा थंय वयचे काय 33 किंवा 25% प्रोबेबिलिटी आहा थंय भुरग्यांनी वयचे. म्हाका दिसता की आयज गोंयचो यूथ आसा पळय तांणी उठपाची गरज आसा. जॉब बीन हे सगळे सेकंडरी थिंग. इवन बिझनस ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा. हांव एक MBA स्टुडंट एंटरप्रिन्युअरशीप. सो इवन बिझनस ऑपॉर्च्युनिटी गोंयान अप टू दी मार्क ना. जश्यो ते स्किमी आसा पळय तेका म्हाका दिसता पेपर वर्क कितलो आसा आनी ते केन्ना कशें कितें मेळटा हेकाय खूब टायम आसा. सो म्हाका दिसता की सद्याच्या घडयेक युथान उठोवन जे पॉलिटिक्स आसा तितून फुडें सरपाची गरज आसा. विधानसभेन वयपाची गरज आसा. आतां फुडेंच म्हाका दिसता मार्चान म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसा. बरया मरे पोस्ट इलेक्शनाक तुमी उबे राव म्हणटा तूं आवाहन करता युथांनी उबे रावचे. आनी 100% कित्याक आयज जर युथाचो फुडार जर फुडें वयतलो म्हाका दिसता की ह्या जाणट्यांक कळचें ना की आमकां कितें जाय तें. देर इज अ ह्यूज गॅप बिटवीन एज बॅरियर आसा. आनी कोणाक जाणटे म्हणटा तूं? सरकार आमचें यंग आसा मरे. सीएम तुमच्या तालुक्यांतलो मनीस आनी सामको यंग आसा. यंग आसा म्हटलें तरी तूं जाणटे कोणाक म्हणटा? हरशी सांग तरी हो जाणटो म्हणजे कोण? सरकार जाणटो दिसता तुका काय कोण? सरकार जाणटो जाला म्हणून भुरग्यांक जॉब मेळना न्हू. हो प्रश्न येता न्हू. आतां अनएम्प्लॉयमेंट रेट सरकार जर तुजो यंग आसा जाल्यार 8.7 कित्याक आसा? यंग आसलेलो जाल्यार आमची ती कमी आसपाक जाय रे. आमची स्टेट कितें रे 80 आहा मरे. आं तरी 8.7 आसा म्हणजे हेजो अर्थ कितें जालो आमचो सरकार जाणटो आसा न्हू. मातसो सरकार तो भुरग्यांच्या लायनीर चलना म्हणटा. चलना तो. आनी तोच जर चलतलो जाल्यार म्हाका दिसता की जो भुरगो आसा तोच फुडें येवपाक जाय. कारण आमकां आतां एक AI येता. AI निवी टॅक्नॉलॉजी आसा. भुरग्यांचो ब्रेन मातसो फ्रेश आसता. सो म्हाका दिसता की इवन आमचे कडेन सुद्दां अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू क्रॅक करपाक खुबशे कितें n नंबर ऑफ वेज आसा आनी तितून आमी ते करूं शकता. एक तुका हांव एग्जाम्पल दिता. आतां जर गोंयान जर पळोवपाक गेले जाल्यार n नंबर ऑफ कंपनीज आसा फर्म्स आसा. सो गोवा युनिवर्सिटी आसा पळय हेचो सगळे आतां भायर जर पळोवपाक गेले जाल्यार एक प्लेसमेंट सेल आसता. आतां गोवा युनिवर्सिटीचो प्लेसमेंट सेल आसा पळय हेचो चेअरमॅन आसा. हांव ताची हे करिना बट चेअरमॅन आसा पळय तो मल्टीटास्क हँडल करता. तो शिकयता सुद्दां भुरग्यांक. म्हणजे तो सगळ्या जबाबदाऱ्यांनी अडकून पडला म्हणटा तूं? हांव म्हणटा की गोवा युनिवर्सिटीचो प्लेसमेंट सेल आसा पळय भितून जर एक नॉमिनेटेड एक डेजिग्नेटेड जर पर्सन अपॉइंट केलो जाल्यार म्हाका दिसता की इंडस्ट्रीच्यो आनी गोवा युनिवर्सिटीचो एक लिंक करून एक संवाद सुरू जातलो आनी तातूंतल्यान भितर एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातली. भुरग्यांक भायर वयपाची गरज ना. ज्यो इंडस्ट्री आसा पळय त्योच गोंयकारांक जॉब दितले न्हू. पूण आयज तशें जायना. म्हाका दिसता की आमच्यो गोंयच्यो कंपनी वचून भायर हायरिंग करता. आनी म्हाका हेच्या फाटल्यान लॉजीक काय कळना. सो तूं आशावादी आसा काय ना फुडें? आशावादी इन द सेन्स वॉट? म्हणजे जातलो बदल लायनीर येतलें सगळें भुरग्यांक जॉब मेळटले
काय मेळचें ना. तुज्या फुडें चित्र कितें दिसता? म्हाका दिसता की आयज जर फुडें सरपाक जाय जाल्यार लोक कशे लोक सगळे आशेन आसा, पूण एक लीड करपी भुरगे हे गरजेचे आसा. कसलेय जर फुडें व्हरतलो कितें जाल्यार म्हाका दिसता एक गुड लिडर समाजान येवपी खूप गुड गरजेचं आसा. लिडर विचार अशें जाय. विचार. बरें म्हाका सांग, सध्या राजकारण जालां ते पयशाचें जालां. तूं तुज्या पंचायती पासून म्युनिसिपालिटी पासून मतदारसंघान सगळ्याक पळयता. हे पयलींच्यो युथ मुवमेंट जाल्यो पळय तेन्ना इतलो पयशाचो फोर्स नासलो. आतां इतलो फोर्स जाला की फाल्यां ते तुकाच हायजेक करपाक शकतात. म्हणजे जस्ट एक्झाम्पल दिता, हय. तुज्या वांगडा कोण आहा तेंकाच ते उखलपाक शकतात. हेजेर कसो तोडगो काडपाचो? तुका कितें दिसता आमच्या युनिव्हर्सिटीन अशें जालें नासतलें का म्हणून? जाला जालें न्हू, हम्म. पूण स्टील अगेन्स्ट ऑल ऑड वी रायज. हम्म. कशें जालें की जेन्ना एक विजन तूं भुरग्यां मुखार दवरता आनी तो विजन कंप्लीट जाता हळूहळू एक एक स्टेप फुडें वयता आनी त्या टायमार लोक तुजेर विश्वास दवरता. आयज जी म्हाका दिसता की इतले सगळे आमच्या अगेन्स्ट जाले, पूण तरी आसतना इतली लीड युनिव्हर्सिटीच्या भुरग्यांनी आमकां दिली, ही कितें म्हणून दिला आसतली? एक लिडर म्हणून आमकां ते पळयता न्हू. सो ह्या बाबतींत तूं आशावादी आसा. अशें सुद्दां जरी जालें तरी विचार करपी भुरगो आसा. हो प्रामाणीकपणे कितें निर्णय घेता, डेफिनेटली हें तुजें मत आसा. हय. हय. सो रितीक, आमी तुका हांगासर आयज मुद्दाम आपयलो उलोवपा खातीर आनी तूं वेळ काडून आयलो. आनी तुज्या वांगडा उलयल्या उपरांत एक आमचे भितर एक नवे विचार खंय तरी दिसपा लागले, एक पॉझिटिव्हिटी दिसपा लागली की तुज्या सारके भुरगे अजून आसा जे बदल घडोवपाक शकता आनी तूं तो घडोवन दाखयला. सो तुजो जे कितें हावेस आसा, आतां तुमचे कितले 3 वर्सां खातीर हे? ना, 1 वर्स. एका वर्सा खातीर. पूण हे 1 वर्साचे म्हाका दिसता की आमचो टर्म सोंपोवन सुद्दां आमी उगी रावचे ना. टर्म किंवा पोझिशन हो एक लिमिटेड आसता. म्हाका दिसता की आयज जसो आमचो गोवा युनिव्हर्सिटी थ्रू आवाज हो गोंयभर पसरता, तसोच फाल्यां हांव जेन्ना बिचोले वयतलो तेन्ना बिचोलच्यान सुद्दां हो आवाज आसा तो विधानसभे पर्यंत पावतलो. So हे हें म्हजें तूं मत करतलो? आसा. हय. सो तुका मेळून खूब बरें दिसलें, उलोवन एक उर्जाय मेळ्ळी. आनी आमच्या ह्या संवादांतल्यान जे तुका पळयतात, जे तुजे फॉलोवर आसात, दर तुजे वांगडी आसात, तांकां एक पॉझिटिव्हिटी मेळटली. गोंयच्या तरणाट्या मुखार एक नवो विचार ह्या निमतान रुजतलो अशें आमी मनान धरया, एक आशा बाळगुया. आनी परतून एक फावट तूं हांगा आयलो, ही आमी भासाभास केली, तूंय फ्रिली उलयलो, आमी तुका प्रश्न विचारले, त्यो जापो तूं दिल्यो. त्या खातीर परतून एक फावट आमच्या चॅनला वतीन आनी आमच्या व्ह्युअर्सा वतीन हांव तुका थँक्यू म्हणटा. आनी तुजी वाटचाल अशीच फुडें नेटान चलत रावूं इतलें मागता. आनी आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.